Loudly, huh, baby? Yeah, Not now. yeah. देव बरो दीस दिवंक आमच्या गोंयकारांक आज आमी ट्रेडिशनल रांपूण घेवन दोयऱ्यांक येयल्यात आनी हे आमचे गोंयकारांचे चेडू. बाबा से दॅट सॉंग गो गॉड सॉंग. Very good. Look. Yeah, she want fish. Look. आमची गोंयकारांची भुरगीं वो आमी दोयरो आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचो आवड आमचे हे यूथ तशी भुरग्यांक दोतले. ही पोटाक लागून हेजी माय पाय इंग्लंडाक आसात ती तेरोपुसा ही हेजीचेर गोंय येयलो हाय तेंक घेवन आनी वो देवाचो बरो वावर बरें म्युजीक आमचे गोंयकार लंडन आहाय ते इंग्लंडाक परगोट करतात. तेका लागून थँक यू व्हेरी मच बेबी. वॉट इज युअर नेम? My name is Ashvi. Ashvi. Name Ashvi. Every day is a good day. Say Every day is a good day. yeah. Every massage. Yeah. सांग रे बाबा. Okay. पहिले बाब हांगा एक कितें एक कोल पोर्ट येता म्हणून अशें आयकलां आनी टेंडर हें जालें. तुमकां कितें इफेक्ट जातलो फिशरमॅन असो? I want a massage. बेबी सी बाबा हे जाग्याचेर आमचें गोंय फर्स्ट इच धाकटें आपुरबायेचें गोंय. आतां तुमकां हांवें दोयऱ्या हाळ्याय दाखोवपाक कितलें सुंदर उदक वेदर क्लीन. हे ट्रेडिशनल आमचे पायन तेमी पुर्वजांक दवरलो ते भाशेन आमी आमच्या भुरग्यांक कंटिन्यू करून दोतले. ही आमची ट्रेडिशनल रांपूण रोईंग करून रांपूण मारून आमी बायल भुरग्यांक पोसतात. हिंगा कोल येवपाक आमी दिवचे नात. आमकां ही बरी ट्युरिजम एरिया करूंक जाय कित्याक एक मनशाक लागून आमकां आमची बीच पेडेर केलोली नाका. हांव गोवोरमेंटाको मागतां तो बेतूल जावं नाजाल्यार कावेलेसी जावं आमकांय फिशरमॅनान फाटीं बोबाडमान उलमान आपयल्लो पूण कांय कारणाक लागून आमी पावोंक नात. थिंगा व्हडलो कोल हाब्यात म्हूण आनी जेटी कित्यात म्हूण. सो आमी सारकें नकोय तें कित्या जेटी येत ती जोरी तर कोला येत जाल्यार हे सगळे फिशरमॅन हांगा स्ट्रेका बसोन गिव अप करपा नाय आनी कोल येवपाक दिसनाय कित्याक ही एक आपुरबायेची बीच आमकां नुस्त्याक मारून नुस्त्याकारांक पोट भरपाक जाय. एक हांव तुमकां धाकटीशी स्टोरी सांगता. एक दिसाक हांव आनी म्हजो भाव नुस्त्याक घेवन वयर येवन नुस्त्याक इचताले तेन्ना एक दिल्लीवालो येवन आमकां विचारूंक लागलो, हॅलो सर, यू हॅव ओनली लिटल फिश, वाय नॉट यू गो अगेन टू फिश? आय टोल्ड हिम फॉर वॉट? He said, so if you catch more fish, you will get more money. I said, why we want more money? Then he said, you can buy a fishing trawlers. After fishing trawlers, you can export, import fish. I said, for what? He said, then you can relax. I told him, sir, we are already relaxing on the beach. Why we want more money? मागीर तो एशको तकलेचेर हात मारून चलोन गेलो. हे हांव तुमकां कित्याक सांगता, जाय ते आमचे नुस्त्याकार भाव आसात तेंकां जाय ते पयशे नाकात. तेंकां आमचें गोंय आनीक फॅमिली हॅपी आसलो जाय. सो हांवें आयकलां ते भाशेन कोल तर आमचे दोयऱ्या गोंयचे दोयऱ्या लायनीन येयली जाल्यार आमी तेंकां येवचे दिवपा नात. आमचे गोवोरमेंटा कडेन हांव मागतां हें तुमचे मनाक आसल्यार तुमी हें काडात. कित्याक फिशरमॅन मोर देन 6 lakhs गोंयचे फिशरमॅन आहात त्यांची बायल भुरगीं घालून आमी सगळे एकठांय जातले आनी कोल बंद कोतले. कसो तरेन तुमकां त्रास जातलो काय म्हूण? आमकां त्रास जातले. चोय फाटीं म्हजो फ्रेंड हिंगा जाग्या नांव येना हिंगा रे कावेलोसी हे ना हिंगा आमगेले गोंयचे भायर एक स्टेट थिंग ही ऑलरेडी फिशरमॅनांक जाग्याचे कोल जेटी केल्या आनी तो फिशरमॅन तेंगले गांवचे फिशरमॅना 5 मिनटो लागताले रस्त्यार बिचीर वचोन नेट मारपाक. तेंकां हे कोल फॅक्ट्रीन ही 5 किलोमिटर सायडीन वचोन तेंची रांपूण आनीक नुस्त्या मारपाचो रूल आहा.
आनी हे भाशेन आमचें गोंय जाल्लें जाल्यार आमचे हे फिशरमॅन उपाश पडले कित्याक सगळ्यां कडेन ट्रान्सपोर्टाक गाडयो नाय आनी सगळ्यां कडेन ते गाडयो घेवपाक जायनाय आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन हेचो हे ऑल घेवन पोट भरपाचें स्पेशली बाणाले कोलवा कावेलेसी हे एरियाक तुमी चोयले आमची बीच खाली ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची अशी दवरल्या आमी आमचे कांसाले पोतांतसून सो आमी सगळे फिशरमॅन एकवटान आसात जोरी तर हिंगा कोल वो आयन येयलो जाल्यार आमचें नुस्त्याक पेडेर जातलें नुस्त्याक मोरोंक लागतलें काय बरी आमची माडोई आनीक आमचे साये आनीक आमची सुंगटां आनीक आमच्यो कुल्ल्यो आनी आमच्यो मोदोश्यो हे आमकां गोंय उदकां गेल्यार मेळटात त्यो आमकां मेळपा नाय आनी कोल आहल्यार आमचे हे ट्युरिस्टूय ऑल ओवर द वर्ल्डाचे येवन सनबेटींग आनी स्विमींग करपाचेर ते बंद करतले सो गोव्हर्मेंटान हें चिंतूंक जाय चोय जाय ते लोक थोडे पयशे जोडाय बट दे आर सो हॅपी सो आमचे गोव्हर्मेंटा कडेन गोंया जायत पयशे आसतले मिनिस्टर MLA कडेन तें चिंतून हो स्क्रॅप कोल्यार पुरो म्हूण हांव देवा कडेन मागतां आनी तुमचे असले रिपोर्टरांक बरें चिंतून आमचे बरें येवन आमचे व्ह्यू घेतात म्हूण तुमकांय देवान भलायकी दिल्यार पुरो हांव मागतां कित्याक आज रिपोर्टरांक लागून सगल्यो खबरो भायर सोदता तशेंच तुमगे व्हडल्यो बोटयो समज हांगा आयल्यार तुमगे नेटाक बीन त्रास जातलो हाका बीन तांगे अरे त्यो आयना ओळी ही स्टिमर मुटाय त्यो 1 लाख टन्स 500 टन्स हे जाग्याचेर येयल्यार आमकां फिशींग नेटाक ट्रबल जातले आनी हे कोल हाब येवन आमकां गोंयकारांक कांय फायद ना वयल्या केन्ना नुस्त्यापणां जालां आमी हेजेर शेकांचेर जावं रुम्सांचेर जावं वॉटर स्पोर्ट्साचेर जावं टॅक्सी जावं हे जोडटाले तेंय काबार जावन आमचो लोक उपास सोमतलो तेका लागून हे आमी गोंयकारां निवडून हाडात ते मिनिस्टर MLA कडेन हांव मागतां तुमी सगळे एकठांय जावन हो स्क्रॅप करचो बाबा हे मातशें काड हे केन्ना ओए तुम माशे इधर रहो बाबा इधर रहो स्टार्ट करके उधर रहो ये तो छोड़ रे छोड़ लो बे ऐसा कर इधर Yes, okay, thank you.